आयज आसा हांव केरी आमारखाणे हांगा आनी आमचो एक भाव बांबू पासून भरपूरशे आयटम्स करता इन्स्ट्रुमेंट ते बी वाजोवपाक शकता पळय. ही आतां पळयता तुमी तलवार ही तेणी बांबू पासून केल्ली आसा. ओपन दाखयता फूल हांव. हे पळय बांबू पासून तलवार केल्ली आसा आनी मेन म्हटल्यार ही तलवार करपाक कितले दीस लागले काय एक म्हयनो लागलो. सो ही तलवार तुम्ही पळोवपाक शकता. तशें तेणी हांगा पळोवपाक शकता टेलिफोन केल्लो आसा ओल्ड टेलिफोन हो पळय. सो तेजे जाणून घ्या. तुजें नांव सांग पयलीं. प्रेमानंद महादेव सतरकर. प्रेमानंद महादेव साटरकर बायचें नांव आसा. आनी भाई तुमी केन्ना स्टार्ट केल्लें? 2011 पयलीं आकाश कंदील करतालो. ओके. आनी मेन म्हटल्यार ते दिवाळी येतली तो आकाश कंदील करता भाई. जर तुमकां कोणाक जाय जाल्यार तुमी सांगूंक शकता. आनी भाई तुमी मेन म्हटल्यार हे आतां कितलीं वर्सां तुमी हितून फिल्डान आया? 2022 2002. दोनांतल्यान स्टार्ट केल्लें. आनी मेन म्हटल्यार भाई तुका सांग म्हाका एक विचारपाचें आसा तुका. भाई इंडियन हांवें खंयच अशें पळोवना कित्याक आतां आमी चडशे कडेन भोंवता आमी चडशे कडेन वयता बी आमी दोगूय जाण विडियोज काडपाक. सो हांवें अशें गोंयान तरी पळोवच ना जाल्यार इंडियन भायल्यान असो सोशल मिडियाचेर आमी पळोवना आजून पर्यंत. सो भाई एक तुवें न्यूज कला तुजेर सांगूंक शकता तूं कले बद्दल सांगपाचें तुवें कित्याक हांवें इंडियन आमी खंयच पळोवना न्हय. म्हाजे कडेन एकटो येयल्लो तो अशें करता काय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हटलें करता म्हटलें. मागीर तेन्नाच्यान तो एक आयटम हाडून दाखोवपाक लागलो. मागीर हांवें सगळो फूल केलो. ओके. इफ्फी एकदां दवरलेले. हे बाईन खंय इफीक थिल्ले. आनी मेन म्हटल्यार भाई तूं शिकला हे काय तुका पयलीं पसून कला आसली? ना काय शिकोवनाका. मेन म्हटल्यार तेणी पळोवन हें केलां. आनी हांव आमच्या जे गोंयकारांक मागता तुमी बाईक हेल्प करा कित्याक तेका मातशें हँडिकॅपू आसा आनी तो येवप चलपाक मातसो प्रॉब्लम जाता. आनी भाई तुका कितें आसा लोकां कडल्यान अपेक्षा? म्हाका आतां फक्त एक हें आसा इतलें सामान म्हगेलें एग्जिबिशनाक खंय तरी दवरपाक जाय. अशें टिकेटीन खंय दवरपाक जाय. जाल्यार दवरून घरांत दवरून कितले वर्सां म्हणून दवरतलो. सगळ्यांक दिता घेता कोणी न्ही जाल्यार सगळ्यांक वांगडाच दितलो. आनी एक मेन म्हटल्यार बाईन सांगलां एग्जिबिशन घेवपाचें आनी पळय तुमी हे पळय भरपूरशे तेणी केल्ले आसा. हे पळय पळोवपाक शकता पळय फोटवाच्या मदल्यान. सो पळय पेटी केल्या तेणी फूल बांबूच्या कोण्या पासून केल्ले तयार केले पळय. हे तुमी पळोवपाक शकता आमचो शामोळ हे पळय तुळस आहा पकवात भरपूरशे आयटम्स केल्ले आहा इकडे पळय तुमी. हे पळय ढोल से इन्स्ट्रुमेंट हे वाजयता ते. सो तेणी ते बांबू पासून तयार केल्ले आसा पळय तुमी. पळय सो सगळें तेजे कडेन अवेलेबल आसा. मेन म्हटल्यार आतां आमकां दाखोवंक शकना कित्याक तेणी पॅक केल्ले आसा. बेश्टे आमी ओपनूय करूं ना. तेतून पळय तुमी फोटवाच्यान दाखयता हांवें तुमकां. पळय हें ना हें सगळें दिलें. हे आकाश कंदील ते दिले तेणी. सो फक्त हे तुमकां मेळटले पळोवपाक. ती दिवली आसा तेंचे कडेन पळय हे तुमी पळोवपाक शकता पळय. आनी भाई तूं एग्जिबिशन लायल्लें तितून न्हू. हांव आमच्या दर एक गोंयकार कडेन मागता की तुमी ताका हेल्प करा कित्याक तर ही कला गोंयान सांबाळून जपून ठेवपाक जाय. आनी गोंयकारांनी ते आमकां सपोर्टूय करूंक जाय ताका कित्याक आयज तुजें एग्जिबिशन लायतलो जाल्यार ताका फावंडेशन हेल्प ना. सो तुमी ताका हेल्प करपाक तुमी सांगपाक शकता दोन उतरां सांग मरे कितें कित्याक तुका कोणी तरी हेल्प करीत जाल्यार हांव एग्जिबिशन दवरपाक शकता. आनी हांव आमच्या गोंयकारा कडेन मागता की तुमी ताका हेल्प करा कित्याक तर तेणी एग्जिबिशन केलें तर गोंयान आमची गोंयकारांची कला ही सगळ्या मुखार मेळटली आमकां पळोवपाक. आनी मेन तुमी हेल्प करा ताका. देव बरें करूं. व्हिडियो जाता तितले शेअर करा कित्याक आमच्या गोंयचे जे कलाकार आहा तांकां तेंचे कडेन पावल्यार ते तेंची कला आनी मातशी फुडें व्हरपाक हेल्प जातलो. देव बरें करूं.